हांव रिमा मोरजकर परवरीमचे. सो हांवें एक मिडिया थ्रू म्हाका एक लिंक आयलो. सो हांवें पळयलो, म्हाका इंट्रस्ट घेवचें कशें दिसलें आनी म्हाजी कास्ट सर्टिफिकेट करपाची आसली आनी हांव कॉलेजीन मातशें बिजी आसतालें. सो म्हाका वचपाक टायम मेळनासलो. सो हांवें तो लिंक क्लिक केलो. तेजे उपरांत पळयलें की तितून एक नंबर आसलो 144771. सो हांवें तितून कॉल केलो आनी ते जो मॅडमीन कॉल रिसीव केलो आनी सांगलें की कितें करपाक जाय. सो हांवें म्हटलें की मॅम म्हाका कास्ट सर्टिफिकेट जाय. सो तेणी म्हाका डॉक्युमेंट्स कितें कितें आसा कितें लागता तें विचारलें म्हाका. तेजे उपरांत विचारतकूच 2-3 दिसांनी मॅम आयली आनी मॅमान म्हाजे सगळे डॉक्युमेंट्स स्कॅन केले, घेतले आनी 4-5 दिसांनी म्हाजी कास्ट सर्टिफिकेट रेडी जाली. एक्चुली बरें काम आहा तें. जी कोण बिजी बीन आसता आमच्या सारके स्टुडंट्स त्या खातीर घरान येवन हें सगळें मेळप दॅट इज गूड. म्हाका लायक जाली सर्वीस. थँक्यू सो मच. Good. Rima, you have been one of the first beneficiaries of this particular program of Gramin Mitra. तुमचे ग्रामीण मित्र पाय सुबी आशिल्ले न्ही? येस सर. सर्वीस कशी आशिल्ली? चड बरी आसली सर. खूब लायक जाली म्हाका. तुका जाय ती सर्टिफिकेट मेळ्ळी? हय सर, सर्टिफिकेट मेळ्ळी आनी सगळ्यान बेस्ट काम जालें की हांव बिजी उरतालें आनी एकूच दीस संडे ऑफ मेळटाली म्हाका. आनी संडे काय तशें म्हाका जाय आसली तशी सर्वीस तर मेळ्ळी. संडे काय हे ओपन नासताली की बाबा फॉर्म घेवन यो मागीर फील करप. सो त्या खातीर मॅम आयली आनी मॅमान म्हाका खूब बरी सर्वीस दिली आनी सर एक खूब बरें मिन्स मेळ्ळें म्हाका. सर्वीस तर खूब बरी मेळ्ळी. कॅरिड अ गुड वर्क आनी तुम्ही जशे आमचे रिमा जशी तुका सर्वीस मेळ्ळ्या एज अ बेनिफिशियरी, इट इज वन ऑफ द फ्लॅगशिप प्रोग्राम्स ऑफ द गोवा गव्हर्नमेंट आणि तुम्ही जो ताजो फायदो घेतला आणि तो सरकारा कडल्यान ग्रामीण मित्राक कशे तुमचे कडेन पावले, जे आमचेच गोंयकार तुका तरी विमेन एम्पावरमेंटाचे एक एक्झाम्पल मेळ्ळा, जी महिला आज फुडें सरल्या आणि स्वता ग्रामीण मित्र जाल्या. सो हाजे हे तुम्ही तुमच्या मैत्रिणीक, मित्रांक, फॅमिलीक, बाकीच्यांक सांगपाक जाय सो दॅट द मॅक्झिमम पीपल are able to use this service. तातूंतल्यान घराघरी ही सर्वीस सेवा पावपाक जो सरकाराचो प्रयत्न आसा तातूंतल्यान तुम्ही ह्यो सेवा अशाच तरेन घेवच्यो ही ते तुमकां सगळ्यांक आव्हान. थँक्यू. CSC Gramin Mitra, the Friend of the Citizen, is a dedicated government representative armed with technology and a strong will to help. They're here to bridge the gap between you and the government schemes available. The government is all set to offer their 179 online services of 27 departments through CSC Gramin Mitra and 400 village-level entrepreneurs. Home delivery of services through Gramin Mitra will be fully operational to further the Digital Goa initiative and is ready to help a potential of 15 lakh Goans. Everyone, from the young to the elderly, every citizen can tap into the expertise of Gramin Mitra for seamless access to government services. Availing the help of Gramin Mitra is a simple 3-step process. Step 1. Approach your friendly Gramin Mitra who is just a call away and book an appointment with them on 14471. You will then receive a call where the call center executive will take your details. Step 2. Your Gramin Mitra will then pay a visit to your home and collect or scan all requisite documents as per SOP. Step 3. After uploading the documents, an application number would be generated which will be shared with the applicant through SMS. The Gramin Mitra will complete the process in a time-bound manner. Embrace the digital era with CSC Gramin Mitra, where governance meets your doorstep. For more details, contact your nearest Gramin Mitra on 14471. Together, let's pave the way for a digitally empowered future. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.